कोळसो नाका ह्या पिपल्स मुवमेंटाच्या निमतांतल्यान जे आज आमकांय अवेरनेस जाले, कांय गजाली आमकांय खबर नाशिल्ल्यो, पूण गोंयान लोकांक नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट सरकार कित्याक गोंयकारांचेर लाता हो मोठो प्रश्न आसा। आतां एकच गोश्ट सिद्ध जाता की गोंय सरकार, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा तें गोंयकारां खातीर काम करना तर इंडस्ट्रियलिस्टां खातीर काम करता। खंय ना खंय तरी आज दिसून आयलें की गोंयाचेर जे आज इफेक्ट जाता तो फक्त जगांतल्यान डबल ट्रॅकिंग जाता, कोळसो जाता व्हरता थंयच ना, तर ताचो परिणाम पणजे सारक्या शहराचेरूय जाता। म्हणजे दोनापावल जेन्ना जे रिसर्च जाले तातूंतल्यान दिसून येता की दोनापावलच्यान आमचे जे न्हंय व्हांवता म्हणजे जी रायबंद्रा हांगा पर्यंत सुद्दां ह्या कोळशाचो इफेक्ट जाता। तेन्ना गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा। ही आयज जो अवेरनेस कॅम्पेन जालो जो गोंयान कोळसो नाका ताच्या मुवमेंटा अंडर, तो अवेरनेस आमी गोंया बरोबर करचो पडटलो। आनी एक राजकीय पक्ष म्हणून आम आदमी पार्टी आसूं किंवा आमचे राजकीय फुडारी आसा हाचे कडेन हांव मागणी करता की लोकां मदीं ताचे बद्दल अवेरनेस करचें, तातूंतल्यानच गोंयान जो कोळसो आसा तो बंद जाता।